माझे नाव सुरेश राजपूत आणि आम्ही सगळे थिंगा जमिल्ल्या ते आमचे गोंयांतले डिफरंट पार्ट्स गोवा जे रावता ते सगळे बंजारा समाजाचे लोक आयज आमी हिंगा अंजुना पुलीस स्टेशनाक आयल्यात कित्याक म्हणजे 2-3 दिसां आदीं एकटे कोण्यान संतोष लमाणी हाणें एक साई समर्थ महाराजाचेर एक टिका अशी स्वामी समर्थ महाराजाचेर टिका केली ते बंजारा समाजाचे इंडिकेट म्हणून आमी क्लियर कट सांगपाक येयल्या की आमकां काही संबंध असले हाका आमी सपोर्ट करीत एक टीम जावं तो बिलिवर जावं तशेंच आमचे समाज बिलिवर जावं या आमच्या समाजाचोय आसूं तरी तर कोणूय कसली टिका करता तेंचे समाजाचेर आनी खंयचे देवाचेर खंयचो समाज जावं खंयचो धर्म जावं ताचेर तर टिका करतना आमी केन्नाच असल्या सपोर्टाक ना आनी असल्या तुमकां जे एज पर द लॉ तिथे तुम्ही प्रकारे रित्यात दिवं शकता यू कॅन गो आमचो समाज ताजे कित्याक अशें जायते फाटी जाल्यार कोणी एकटो वाडी करता आनी खूब समाज इनवॉल्वमेंट करून घेता ह्या समाजाक अशें करता तशें टिका जाता वायरल जाता आमचे समाजाक अशें जावचें न्हू सो आमी क्लियर करता हे फुडें सुद्दां जरी तर तो बिलिवर ना म्हणून आमचो समाजच सुद्दां जाता अशें कोणी तरी कितें करता जाल्यार तुमी एज पर द लॉ अरेस्ट केला अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर लमाणी म्हणटकच अशें जावचें न्हू की ते फूल आमच्या बंजारा समाजाक हे इंडिकेट करचें न्हू आनी आमचो समाज असल्या कामाक केन्नाच सपोर्ट करिना आनी मेन म्हणटा तो मनीस जो आसा ताणें कन्वर्ट केला आपणाचो रिलीजन इज बिकेम एज अ बिलिवर अशें म्हणून आमी आयकूंक येयलां आमकां ह्या फुडें सुद्दां आमी जे आमचे समाज सोडून अशे बिलिवरा हितून गेल्यात आमी तांकां केन्नाच सपोर्ट करना इवन ते आमचे समाजाचे सुद्दां जाल्यार सुद्दां खंयचे धर्माचेर टिका केल्या खंयचे जातीचेर टिका केल्या कोणाचेर टिका केल्या केन्नाय आमचो समाज तांचे फाटल्यान रावचो ना तें आमकां सांगपाचें. आतां तुमी PSIक मेळ्ळ्यात ताका कितें सांगलां तुमी आनी कंप्लेनूय दिल्या तुमी? आमी PSIक मेळून अशेंच दिलां की जे मनशाक तुमी हिंगा अरेस्ट केला ते स्वामी समर्थ तांचे बाबतींत ताणें जे टिका वर्ड सांगला ताजेर तुमी कितें एज पर द लॉ तुमी ताजेर एक्शन घेवं शकता आमकां ताजे कांय संबंद ना आनी आमी तसले कामाक आमी सपोर्ट करचे ना आनी इन केस जर तुमकां कितें तरी गव्हर्मेंटाक पुलिसाक कितें तरी आमचे कडल्यान कितें तरी हें जाल्यार आमी आर देयर फॉर सपोर्ट. तुमी समाजा कडल्यान लेटर केल्लें आसा काय? हय समाज ऑल गोवा बंजारा